पणजे शाराक क्लिनेस्ट सिटी हो अवॉर्ड नुकतोच फावो जाला। 20,000 ते 50,000 लोकसंख्या आशिल्ल्या कॅटेगरीन हो अवॉर्ड आशिल्लो। मात ह्या गजालीचेर वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया लोकांकडल्यान पळोवपाक मेळटात। कांय लोकांनी गर्व जाल्यार कांय लोकांनी हाचेर प्रश्न उक्तायल्यात। क्लिनेस्ट सिटी खरीच नितळ आसा काय म्हूण कांय लोक प्रश्न करतात। ह्या संबंधान कांय व्हिडिओज आमच्या मुखार येता। पणजे कदंबा बस स्टँड लागीं आशिल्ल्या इलेक्ट्रिक बस डेपो हांगासर कचऱ्याच्यो राशी जायतो तेंप साळून दिल्ल्यो ह्या व्हिडिओन दिसून येता। त्याच प्रमाण ह्या वाठारांत आशिल्ल्या नल्लाचें उदक सामकें हळशीक जावन थंयच्यान दुर्गंधी येता म्हूण लोकांची कागाळ आसा। हाका लागून जळारांचो वावर वाडून मलेरिया डेंगू सारकिलीं दुयेंसां जावं येता अशेंय लोकांचें म्हणणें। देखून संबंधीत प्रशासनान हाची दखल घेवन हो वाठार निवळ करचो म्हूण लोकांची सद्याक मागणी आसा। शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। कंग्रॅच्युलेशन्स। पावसाळ्यांत सगळे कडेन साचलेलें उदक आनी जळीमळी अश्यो कचऱ्याच्यो राशी आमच्या सदांच नजरेक येता। भिजलेलो कचरो मागीर कुसता आनी सगळ्याक दुर्गंधी पसरता। सद्या आमी पावल्या पणजे पाटो परिसरांत नव्यानूच साकारलेलें हें जावन आसा पणजे शारांतलें कदंबा इलेक्ट्रा बशींचो बस डेपो, जो कदंबा बशींचो गोंयभरांत आनी भायल्या राज्यांत फिरपी कदंबा बस टर्मिनस पणजे लागसार आसा। आनी हो पळयात, हांगासर डंप केल्लो कचरो जो म्हयन्या सावन कुजलेलो आसा अशेंच समजता। डेपोच्या भितरूच न्ही तर भायल्या वाटेन तर दुर्गंधीच्यो घाणी गुठ्ठाणीचो नजारोच पळोवपाक मेळटा। कदंबा टर्मिनसच्या बाजूक तुमच्या समोर दिसता तो एक अत्यंत प्रदुशीत गटार नालो। जीव जंतूंचो तर हांगासर जात्राच भरलेली आसा। इतकें घाण उदकान डेंगू मलेरियाचे प्रसार जावपाक वेळ लागपाक ना। जेन्ना ह्या वाठारांत हजारांनी लोक येता वयता तेन्ना रोगराईचो संसर्ग वाडपाक इल्लोसो वेळ पुरो। हांगासरल्या वेवस्थापनान ह्या गजालींचेर बेगीच्या बेगीन लक्ष दिवप खूब गरजेचें आसा। आनी आमच्या भलायकी केंद्रान म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटान असल्या प्रदुशीत जाग्यांचेर वेळार देखरेख दवरपाची नितांत गरज आसा। कारण डेंगू मलेरियाचे रुग्ण येरादारी करतल्या लोकांच्या संपर्कान येयल्या उपरांत व्हायरसा भशेन अन्य शहरांत आनी इतर राज्यांनी पसरपाचो धोको वाडटा। म्हणूनच हेल्थ डिपार्टमेंटान असल्या जाग्यांचेर एक पळोवणी इन्स्पेक्शन आनी गरजेनुसार प्रक्रिया करपाक जाय आनी इतर लोकांची भलायकी सुरक्षीत दवरपा खातीर वावरूंक जाय। देव बरें करूं।